रिजर्वेशनाच्या संदर्भात आम्ही काल म्हणजे पयर आमचे ट्रायबल डेलिगेशन जे आसा ते लॉ मिनिस्टर अर्जुन मेघवाल हांकां मेळ्ळें आसा आनी जे बील पास जाला ते मदीं ज्यो टॅक्निकल गजाली आसा त्यो जे लॅप्सीस खंयचे उरले आसा त्यो पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी तांकां अपील केली आनी तांणी स्पश्ट आमकां जितले बेगीन आपण बाकीच्या टॅक्निकल गजाली खंय उरला त्यो पळयता आनी फुडल्या 8 दिसां भितर ताका आपण निर्णय लायता अशें आमकां सांगता. ऑफकोर्स आमचो प्रयत्न आसा की येणाऱ्या 2027 रिजर्वेशन मेळचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी मेळपा खातीर व्हडली अडचणी आसा अशें म्हाका दिसना. मंत्र्यान स्पश्टच सांगलां की मेळपा खातीर कांय अडचणी ना, ज्यो कांय गजाली उरलेल्यो आसा त्यो गजाली आमी ताबडतोब त्या खातीर मतदारसंघ बी वाडोवपाचें कितें त्या संदर्भात अजून तशें काय ना. डिलिमिटेशन वा प्रोसेस सांगता जावंक ना. आनी एस टी भवनाचें खंय पावलें? एस टी भवन आमी पळय आतां कशें आहा म्हजे कडेन टॅक्निकल सेल नाशिल्लो तो टॅक्निकल सेल कंप्लीट जाला म्हणून आनी आदिवासी भवन जें आसा न्ही तें आमच्या टॅक्निकल आनीच बांदपाचें असो निर्णय घेवन जो आसा न्ही की परत आमच्या जी टॅक्निकल लोक आसा म्हणजे कन्सल्टन्सी आसा न्ही ती अपॉयंट करून आसली फुडल्या सादारणशें आमी जे पयलीं आशिल्लो ताणें केल्लो पूण तो थोडोसो एब्जॉर्बमेंट आशिल्लो चड आशिल्लो आनी त्या संदर्भात गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतली थोडोसो कंटेन करून जो आसा न्ही जितलें आवश्यक आसा तितलें कर असो ताचो निर्णय घेतलो आसा. त्याचे विशय सादारणशे फुडले 15 दिसांत सोंपतलो म्हणजे म्हाका दिसता फुडले 2 म्हयन्या भितर काम सुरू करपाक जाग्या संदर्भात कितें तरी प्रश्न आशिल्ले जाग्या संदर्भात प्रश्न ना. जागो हँडवॉश सरकार कडेन केल्लो आसा की त्या मुळे जाग्याचो प्रश्नच ना.